निशब्द जाल्ली सगळी पोळी सभा कालच्या दिसा ताच्या कश्टा मरणाचो विस्तेर नियाळून हे राती परत्या भरवशान ताच्या पुनर्जीवनपणाक राखून गावल्या. आयचे देवस्तुतीची सगळी रीत सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी जुदेवा तावन घेतली. इजिप्ताच्या गुलामपणांतावन सुटिल्ले रितीचो उगडास हर एक वर्सा जुदेव वर्सा सगळी रात जागे रावन संग्राम जाली. तशेंच भावा बहिणीनो, या पवित्र राती येजू क्रिस्तांचो सुमी मेदल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. देखून ह्या राती पवित्र सभा आख्खे पृथ्वीचेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळी संगता मेळून जागी रावूंक आनी मागणे करूंक आपयता. मरणांतलो जिवन सावन जेजू मरणाचे जैत वेले हे ताचें पास्ट. ताच्या पास्काच्या जैतांत आमकांय वांटो आसा. तर देवाचें उतार देवाचें उतार आयकूंक आनी जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाचो गूढ संभ्रमून सुमेच्या पास्का असो आमी आतां भक्तीपणी उडास करुया. ह्या परी ताच्या जैतान आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगता देवा सोवे आमी हो आमचो थीर बरवसो. परबे वरवीं आमच्या काळजांनी सर्गाचो अत्रेग पटे आनी निर्मळ मनाची आमकां करून सस्तांच्या परसळाचे परबेक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. काल आणि आज अल्फा आणि ओमेगा सर्व काळ आणि शेकडे ताचे ताकास महिमा आणि राज पदवी शासनाच्या शासना आपल्या पवित्र आणि महिमेवन दयावरवी जेजू क्रिस्तांचो सुमी आमकां राखू आनी सांबाळू. आमेन. उस्वाल महिमेंत जीवन जाल्ल्या क्रिस्ता जेजूचो
धांवडावन काडोवप अंधकार आमच्या काळजां मदीं सो. आता मेहरबानी आराम जाता वात सुरवेर वेता. रस्त्यानी दोंगरा फेरावन लोकांक कसली खबर परगडटले तशें ह्या जागांत पास्कांची महास्तुती गायता. हें गीत क्रिस्तान पातकांच्या काळोखाचेर जोड घेतले जैत वर्णिता. पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. संतोष बरे जाया देवदूतांच्या दरबारानो कुशालकाय गाया सर्गेच्या सर्पोद्व्यानो जैताची दुदुरी वाजो संसाराच्या शिमापर्यंत ही बऱ्यांतली बरी खबर मळबा पर्यंत प्रगट करा. जेजू पुन्हा जीवन जालो मरणाचे जय ताणे वेले जय देव राजा जय जय. आज्ञा प्रितमेचेर असनालो उठा उठा जागी जाया उल्हासान संतोषान आनंदान ओगलीक दिव कोंब्या शिंगा गाजो दोन घोंट्या बोडो दाबाजाचो गुणगुण कर. जेजू पुन्हा जीवन जालो तासो जोडो तासो बरजोळ तुमकां प्राकस बरी करता. सस्नेक राजान तारक सूर्यान आपल्या तेजान तुमचो काडो न्हय पयस केलो आनी आमची काळजां उबार
सगळे भक्तीन तशेंच ताचे सगळे सक्तीन आमी वाकोणूक आनी कीर्तूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आमचे बदले जेजून ससनाच्या बापा आदावांचे रीण फारीक केले आनी पुरविल्ले फाता मोगान विकयल्या आपल्या रक्तान धुवन काढले करू मेंढरो मारून ताच्या रक्तान भवताची दारां पोवी जाता ती सायची पास्काची परब आजो सगळी तोटोन उडो जैताच्यो बावटो घेवन जेजू पंडांतलो उठलो ती रातीस कितली विचित्र आमचे दये तुजी काकण तुजी दया कितलो चिंता उरतो उसार भायलो अमोले परमेदवाय मोग तुजो सोडोवचे खातीर गुलामा दिलय तुवें तुज्या पुता दुबावावें गरजेचे जेजूच्या मनान पळयत जाल्यार ते पाताक ते आदावाचे इतलो उत्तम इतलो वरतो सोडवणदार फावो जाल्लो कितलो भागी अपराध तो हे राती पवित्राय खोटेपण नापय करता आपणा सगळे धुवन काड पातक्या परतून नेणटी करता दुखे जाल्यार बुजवण दिता गर्भिमानी बागोवन धरता द्वेसा उजो बलोन तांबो मोगान काळजाय एकवटयता वेगळी आसल्या सर्गाक पृथ्वे एकामेका लागीं हाडता देवा आनी मनशां मदें संपूर्णायेन एकवटून जोडता ती भागीरातीस हे बसोक गो पवित्र बापा हे आनंद बरी राती खातीर आमी करता देवा कडेची भेटवणी तूं माई पासन मानून घे मोवा मोसांच्या वावरान घडलेली तुज्या मनिरांच्या हातल्यान ओपलली तुझे पवित्र बेंदाब्याचें सांगार पिली ही पास्काची रात तुजे मुखार जोडून दी दुसरो भाग देवाच्या उतरांचो संभ्रम क्रिस्ताच्या जैन पास्काच्या गितां आयकल्या उपरांत देवाच्या सोडविण्याची महात्कार्यां देवाच्या उतरांत आतां आमी आयकुया दबाची जागरण आमी सुरू केल्या आता शांत काळसांनी देवाचे उतार आयकुया पुर्विल्ल्या काळार देवान आपल्या प्रजेक कशी सोडयली आनी आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमचो सोडवणदार जावच्याक कसो फाटयलो ते आमी ध्यानमनी नियाळुया आनी पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली आदी सागराचेर अंकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतले देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो देवाक उजवाड बरो दिसलो देवान उजवाड काळोखांत पिंगड केलो देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें सांज जाली सकाळ आयली वो पयलो दीस देवान म्हळें उदक 2 वांटे करूंक उदका मदें एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें देवान अंतराळ केलें आनी अंतराळा सकयलें उदक अंतराळा वयल्या उदकांत विंगड केलें देवान अंतराळाक आकाश म्हूण नांव दिलें सांज जाली सकाळ आयली वो दुसरो दीस देवान म्हळें आकाशा मदलें उदक एका सुवातेर जमो जावं आनी सुकी दर दिसो आनी तशेंच जालें देवान सुक्या धरणीक भुमी आनी उदकाच्या राशीक दर्यो म्हूण नांव दिलें
सर पदवेदारा देवा तुझ्या करण्याची मंडवळ सदांच आजापांची आरामाक तुवें संसार रचलो आनी त्या वरणी उत्तम संसार काळाच्या शेवटपर्यंत तुवें रचलाय तो क्रिस्ताक ह्या नव्या संसारांत जेजू क्रिस्त जालो आमची पास्काची पाली तुवें सोडयलेल्या तुझ्या भुरग्यांक हें सत समजोवंक दी म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप सर्वेश्वरान मोइशेक म्हळें तूं म्हाका कित्याक बोव मारताय इस्रायलिकांक पयन फुडें बरोवंक सांग तुजी बेतकाटी उबार तुजो हात दर्याचेर विस्तारून कर आनी दर्याचे 2 वांटे कर अशें इस्रायलिकांक दर्या मदें सुके धरणी वयल्यान सरतली आपणे हांव इजिप्तकारांचें काळीज दारून करतलो आनी ते तुमची फाट धरून घेतले आनी हांव फरेबेचेर आनी ताच्या फौजेचेर ताच्या रथांचेर आनी ताच्या घोड्या सवारांचेर जैत व्हरून म्हजी महिमा दाखयतलो तुझ्या हातली विस्मिता आमच्या काळार आमच्या दोळ्या मुखार परसळता तुझ्या उजव्या हाताच्या बळान एके परचेर पिडापीड दितल्या फरेबेच्या हातांतली तुवें सोडयली ते साज्या पता नव्या जल्माच्या उदकान सगळ्या परसांक सोडवून दिवन तूं करताय तर आखे प्रतिमेचेर सगळ्या मनशांक भावार्थान आब्रामाची भुरगीं जावन आनी विसलेले परचेची वडवीक सोडून फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप तुम्ही तान लागलेल्या न्हू उदकाशी येया तुमचे कडेन दुडून तरी येया दुडून आसता विकतेंक येया आनी खाया येया फारीक करिनासता दाखांसरो आनी दूद विकतींक येया पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुमी दूड कित्याक खर्चितात तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पक्वाना खावन तुमी दादोशी जातल्यार
संतोषान मुदा काडो मुखार सरा सर्वेस्परा गिता दया ताची नार सिया संकट परसा ताची विस्मिता कळी करा ताची नाव श्रेष्ठ म्हणून परगट करा सर्वेश्वरा शासनाच्या देवा आमच्या दयाळ बाबा तू एकलो संसाराचो भोरगोसो हे 5 परवे समयार आम्ही संभ्रमता देवूट तुझ्या प्रभादेवर वेदवे प्रकट केले तुझ्या आधाराशिवाय कोणाच्यान ससुगुण जिरेक वाटेक पुढे सरूंक जायना देखून नवे जिरेचे अत्रेक आमच्या काणसानी वाड आणि तूच ते अत्रेक भागय या आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे देवाच्या पुस्तकांतले वसाप सुरिस्पुराचे उतर म्हाका पावले मनशा पुता इस्रायेलाच्या घराण्याची मनशा आपल्या काशप देशात वस्ती करतली तेन्ना तांणी आपले साली आनी कुर्तुवांनी तो बसयलो देखून हांवें तांचेर म्हजो राग काडलो कित्याक तांणी देशांत रगत वारयल्ले आनी आपल्या मुर्ती वरवीं तो बसयल्लो हांवें तांकां राष्ट्रा मदें शिंपटायली आनी सगळ्या देशांनी ती दुस्पटली तांची साली आनी कर्तुवा प्रमाणे हांवें तांची मनसुबी केली म्हजो आत्मा देवा जीवन देवाता नेता केन्ना वचून देवाचे सगळे मुखार रावून म्हाका मेळा सर्वश्रेष्ठ देवा तुझ्या ते पवित्र सभेचे दयेक दीस घ्या सगळ्या मनशा कुळाचे सोडवणचे काम समाधानान चलोवपी व्हरतात तूं तांकां ते उबारताय थोरण्यासना ते नोबाय करताय आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सर आसणारा आराम आनी शेवटा वरवीं सगळो संसार तूं परतून संपोदय पावयताय हे निरंतर सोडवण्याचे काम पळोवन आनी भोगून सुमेस मनशांक फावो कर म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे हांगासर पोरण्या करारांतली वाचपां सांगतात ही घडी उतरवण्याची पोरण्या सोडल्यात नव्या सोडल्यात नासतावन जिविताक मरणातावन पुनर्जिवंतपणाक ह्या उतरवणेच्या जैताचो संकेत जावन वेदीचे दिवे पेटयतात बंद पडिल्लो घंटीचो नाद परत वसता आनी जैताचें गीत महिमा देवाक मुसकी आमी गावचें तशेंच नव्या सोल्याच्या वाचपा उपरांत जेजूच्या जिवंतपणाची सुवार्ता आयकूनच्या पयलें
या क्रिस्त मरणांतलो पुनर्जीवन जाला म्हणलो उद्गार गावचो. सांत पावलोन रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत मेळचे खातीर आमी पोय स्नान घेतलें. थोडो ताच्या मरणाची एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें. हें तुमी नानांत तशें आसता बापाचे महिमेभरीत सत्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो, तेच परी आमी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पोय स्नाना मरिपात आमकां क्रिस्ता सवय निके पिल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यांत. Hallelujah.
सवे आसो लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता आयतारा फात्या फरार आपणे तयार केल्लो परमळीक वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाधीसरशी आयल्यो तो वळू समाधी तावनो फातर पाटी लोळयल्लो तांणी देखलो समाधी भितर सरतना सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना कितें घडलें काय म्हणून ती शर्मेवन आसतना जळजळीत मुस्तायकी न्हेसलेले दोग जण तांचे सशीन येवन उबे जाले स्त्रियो बियान तरतरल्यो तांची दिश्ट धरणीक आरोंक लागली तो वळू ते तांचे लागीं म्हणाले जिवंत आसलेल्याक मेल्ल्या मध्ये तुमी सोदतात कित्याक तो हंगाना ताका जिवंत उठयला तो गलिलेयांत आसतनाच ताणें तुमकां कितें सांगलें तें उगडास करात मनशा पुता पातकांच्या हातांत पराधीन करूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठोवंक जाय गॉर्डन म्हणलो ताणें एक बूक बरयलो तसोच अनुभव झुजा कैदी जावन आसल्या बळा ताच्या बुकाचें नांव थ्रू द व्हॅली ऑफ द क्वायर उपरांत तो बूक फिल्म ताणें तयार केल्लें त्या फिल्माचें नांव तुमी आयकलां जाय ब्रिज ओवर द रिवर क्वाय जपान दुसऱ्या महाझुजा वेळार जपानाच्या झैलांत घडिल्ली 20 गजाल ह्या फिल्मांत ह्या ताणें बूक बरयल्या बुकांत आसा जपानान हजारांकडल्यान झुजा कैदीक सोजेरांक धन झैलांत गेले झैलांत गेल्ल्या झुजा कैद्यांक कशें चलयचें म्हणलें एक चिंताप आसा ते इंटरनॅशनल रुल्स आसात पूण तांणी पाळले ना दुसऱ्या महाझुजाच्या वेळार तांचे कुशे प्रमाणे तांकां चलयले इतले तांकां कश्ट येले त्या लोकांमध्ये त्या सोजेरांमध्ये 12,000 सोजेर मरण पावले पिडा येवन ह्या जपानी सोजेराच्या क्रूरपणाक बली जावन जपानी सैनिकांनी झुजा कैद्यांक इतले कठीणायेन चलयले तांचे करना रेल्वे ट्रॅक आसा केले 6 किलोमीटर दीस रात वाव करयलो कठीण धग 120 डिग्री आसा जाल्यार तांकां तेंतून परत येवंक सोडलें ना तांणी काम करतना घाल्ले जोडी वस्तू ते मात राती घरा येतना तेच वस्तू पांयाक वाडोवना न्हिदोंक त्याच गलीज धरणीर हें पळयतना त्या झुजा कैद्यांक सोजेरांक बेजार जालें कितें करचें म्हूण समजूंक ना आनी एका तराचें पिसान दूर जाल्ले वरी जालें सर आखेर जाल्लें म्हणलें तांची चिंता निराशा या पेसिमिस्ट जाले हें झुजा कैदेमध्ये कराळ एक परिणाम पडलो मनीस देदेस्वर जाता कितें जाता म्हणलें ह्या जिवितांत कळून येता एकामेकाक ते दुबावंक लागले पारानॉइड म्हणटात नियम म्हणले नातले परिस्थिती बिगडली जैलांत तांच्या मदेंच एकामेकाक गुंतोवंक भायर सरले लढाई केली एकामेकाक दुरां जैलाच्या अधिकारांक दिली तांणी ह्या सोजेरांक शिक्षा दिली
कोणे दूर सांगले म्हणून परत त्याच्यामध्ये लढाई झाली, वांटे फांटे झाले, एकामेका पातयेना जाले, एकामेका लगड करून बैसले. ही परिस्थिती पळोवन तांच्यामध्ये दोगांक बेजार जाले. आमी नाश जाता कितें जाता म्हणून कळीत ना म्हणून थंयसर ते आलोचन करतात. जैलाच्या गार्ड आणि जपानीज सोजेर हासतले काही हे देशप्रेमी सोजेर हांगासर तांचे मदें लढाई मोडटा. या कैद्यांक त्या दोगां कैद्यांक एक आलोचन मदीं गेली. तांणी तांच्या मध्ये 2 वांटे केले. पवित्र पुस्तकाचे अध्ययन म्हणलें ते करूंक 2 वांटे करना. 9व्या सालाचे अध्ययन ताणें आरंभ केलें आनी ह्या 9व्या सालांत अध्ययन करतना तांकां पळोवंक मेळ्ळो, ह्या वळख मेळ्ळी जेजू विशां. हर एक दीस ते 9व्या सालाचें अध्ययन करतले. जेजू विशांत तांकां बगलें, हो जेजू आमचे मदें जिवंत आसा म्हणून बगलें. तर कश्टाच्या काळांत ह्या जेजूक आमची परिस्थिती समजता म्हणून बगलें. तांकां कश्ट आयले, आणवार आयल्या वेळार तांकां बगलें जेजूकी कश्ट आणवार आयले. आमी ताका लागीं दवरया, ताका आमची परिस्थिती बरी समजता म्हणून थंयसर जेजू त्या विशांक समजोवंक ताणें प्रयत्न केले. तांणी म्हळें जेजू ताका न्हिदोवंक जागो ना तूं, आतां आमकां तीच परिस्थिती आसा. जेजू सबारपणे जेवंक नासतना उपाशी आसलो, आमकां सदांच जेवंक नासतना रावची परिस्थिती आमकां आयल्या. जेजूक कशें म्हणलें आमकां तीच परिस्थिती. जेजूक ताच्या मोगाच्याने विक्रीत केलो. आमचे मध्ये एकामेकाक गुरा सांगून आमकांच मार घालयले. जेजूक जुदेवांनी जरबान मारयले आनी छाटयेचे मार केले. आमकां हर एक दिसा काम करता तेच छाटयेचे मार आमकां मेळ्ळे. आनी तांणी तांकां जेजू विशांत अभिमान बोल्लो. हो जावन सामसो सोडबंदार हाचेर पातयेर गेल्या, पातयेर दवरल्यार आमकां वाचावे आसा म्हणलें ते तराचें भोगना. जेजू कितें जावन आसा, कितें ताणें सांगलें, कसली बरी कामां केल्ली तें सगळें ताका समजलें, स्पश्ट जालें. जेजूचेर भरोसो करिता, ताच्या अभिमानान भरता. अशें आसता तांचे ते एका तराचें बदलावन येता. तांचे घामान जेजू ते गेले. तांच्या कश्ट अनुभवाविशयी चिंतन तांणी सोडलें. एकामेका द्वेषाचे उणें केलें. जेला अधिकारा हेरा विशया सांगचे, दुरा सांगचे बंद केले. एकामेका लाडायकाची रावयली. तांच्या मध्ये बदलावन आयले म्हणून तांच्या मागण्यांत दिसून आयली. तांच्या मागण्यांत ताणें तांचे पासून मागचे बदलाक हेरां पासून मागोवंक आरंभ केले. स्वार्थ ताणें सांडलो, निस्वार्थी जाले. तांचे भितर कसली एक विशेष जगत तांकां वळटा म्हणलें बगना आयली. बदलावन आयली. तांचे मध्ये संबंध सुदारलो. एकामेकाक गांवरावर लेपूंक बैसले. एकवट सोडलो. संतोष बरी जाले. खंयचेय कश्ट आयले आमी एकवटान फूड करूंक शकता म्हणून तांकां बगलें. हें पळोवन जैलाचे अधिकारी थंयसर वीज जाले. ही कसली बदलावन तांचे मध्ये एका कांयच घडनासतना कितें कशें जालें म्हणलें एका तराचें चिंता तांकां बगलें आयलें. जैलाच्या झुजा कैद्यांक भोगलो अनुभव विशेष आनी हें पवित्र पुस्तक अध्ययन केल्ले वरवीं ताका जिवंत जेजू भेटलो आनी उपरांत ताचे विशय ते समजलें.
तो जिवान जिजोवन ताका बदलिले. ताचे जिवन सोमो करता ताणें आपल्या भावा भयणी सोमो करूंक जाय. त्या लागून तो देवा सोमो करता म्हूण सांगलें. हें सत खंयच्या मनशाक सांगेत, खंयच्या जो म्हण त्या मनशाक सांगेत. मोग केल्ल्या वरवीं एकामेकाक तुम्ही सेवा केली. कोण मुखार येवंक येता, मुखेली जावन आसा ताणें सेवा केल्ले वरवीं तांची मुखेली जायची. असलें चिंता जेजून आमकां दिलें. आनी हो पुनर्जीवन जेजू आमचो सोमी आमी ताका पातयता. देखून आमच्या जिवितांत कश्ट उडास दवरा. आमी मात्र न्ही. जेजूचो बट लावले सगळे मनशां ह्याच कश्टां मुखार गेले. पूण आमच्या जिवितांत धैर्य करता उडास दवरिले. तो पुनर्जीवन जेजू आमचे जीव बदलावन हाडूंक शकता. आमची काळीज शांत उपयोग करूंक जाय. देखून आज हो पुनर्जीवन जेजू आमी ताचे ते आमचे काळीज उपयोग करूया. आमच्या घरांत समस्या आसा, आमच्या घरांत कश्ट आसा, आमच्या कुटुंबांत समार समस्या आसा. पूण पुनर्जीवन जाल्यार जेजू ते कितेंच उणें ना. ताचे घरांत सांगया आमचे समाज सांगता एकवटान जियेया. आमी क्रिस्तांव एकवटान जियेले वरवीं आमी क्रिस्तांव. खंयसर मोसर आसा, राग आसा, आमी जेजू ते पयस केल्या उपरांत खंय जाल्यार आमी सांगत आयल्या मोग आसा, जेजू ते एकवटान आसा म्हणत जावं आमच्या कुटुंबांत, जावं आमच्या वाड्यांत, जावं आमच्या तकलेक. देखून या पुनर्जीवन जाल्यार जेजूक आमी पातयुया. ताची बेसांव आमी घेवया. आनी तसो आमकां आमच्या वचना ह्या संवसारीक जिवितांत उपरांत सर्गेच्या राजांत आमकां वीग दिता. आनी क्रिस्त नोमें सैम घेता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या जरींतलो नवो जल्म घेतली तांकां जेजू क्रिस्ता सवें आपणायलेली भुरग्यांक एकवटावचे खातीर ह्या झरींत आपली कृपा देवय म्हणून आमच्या सरपद बापा लागीं आमी नम्रतेन मागया. देवा, तुझ्या ना दिसते पदवी संसाराच्या कोणा वरवीं तूं वीज गिता करताय. आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां लागून शास्त्र की उदार तुवें तयार केला. देवा, संसाराच्या सुबेर सहित पवित्र आमचे सतत उदकाक लावाचे करून तुजो पवित्रत्व उदकाचेर वचतो. देवा, बुरतेच्या उदकान नव्या जल्माचे रूप तुवें आमकां दाखयलें. अशें एकाच त्याच उदकान अगोणी जिविताचो नाश करून सुगणे जिविताक आराम दिलो. देवा, अब्रामाचे संस्थेक तांबडा दर्यांतल्यान पांय गिरेनासतना उतरून फरावेच्या गुलामपणांतल्यान तुवें सोडयली. अशें ह्या परजेक गुलामपणांचे सोडून नवो जल्म घेतल्याचो उपकार केले. देवा, जुआ तुज्या पुतान जोतान उदकान स्नान दिलें आनी पवित्रात्म्यान ताका बांदलो. आनी तो कुसार उमटतना आपल्या कडवळांतले रगत सयत उदाक वशें केलें. आनी आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत शिसाचे ताणें अशी आज्ञा दिली, वसात आनी सगळ्या परसांक म्हणजे चिस्त करा आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दियात. तर आतां तुज्या पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराचे जर तिका फुटाशी कर. तुज्या सारक्याचो रचलेलो पूण पत्त्याक बसतलो स्नान संस्काराचो उदकांतलो पत्ती सैमाक सर मेळ्यापणांतलो नितळ सावन वयर सरून त्याच वेळी ह्या उदका आनी पवित्रात्म्या वरवीं नवो जल्म घेवन आनी तुजो भुरगो जावन उठून ही नव्या
बाळपणाचे भाग तुका पावस आमच्या पावस आमच्याक पवित्रात्म हे उदाक तुझ्या कोच्याच्या कुरपेन करूं. आमचे खातीर ह्या जरींतल्या सदां मनच्या नितळ उपकार तुझ्या पुता जेजू वरवीं आपली देवीक सतत घेवन देवो आनी पवित्र आत्मो. अशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू सगळें मरून गेल्ली आनी केपेल्ली सगळी ताच्या सगळें जिवितांत उठूंक आमचें मागणें दयेन तूं आयक. सर्वेस्परा आमच्या बापा क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. बाबा भयणीनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सगळें नवे जिणेची सांग आमी धरचे खातीर ह्या पासून राजे ताचे काळजी दंडून आमी उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानान ताच्या कामाक फाट करून आनी कथोलीक पवित्र सभेंत देवाची साखरी करूंक उतार दिवन केल्ल्यो बसवण्यो आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजान उसारून सांगया, सैतानाक तुम्ही पाठ करतात न्हू आनी सगळ्या ताच्या कामाक पाठ करतात न्हू आनी सगळ्याच्या बुलावण्यांक पाठ करतात. देवाची भुरगीं स्वतंत्र भुरगीं कशी जिवचे खातीर तुम्ही पाठ करतात. सर्व विधा देवा बाबा सगळ्या आनी पृथ्वीच्या रस्त्यान तुम्ही चलतात. जेजू क्रिस्त सगळो सुख कामकार बरयतान जल्मलो, ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निके पेलो, तो मेल्यामधलो नव्यान जिवान जालो, बापाच्या उजव्यार बसला. हे आमच्या सुम्याक तुमी सत्कारतात. बापा आनी पुता तालुकाक आमच्या जीव देणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सत्कारतात. कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो ऐकतात बापांचे भक्षणे कुडीचें पुनर्जीवनपण सासणेचें जिवीत तुमी सत्कारतात. तर आता आमकां उदकारान आनी पवित्रतान नवो जल्म दिला, त्या पातकाचे भक्षणे आमकां दिला. तो सर्वस्व देव आमच्या सुबे येशू क्रिस्ताचो बाप आम्हा समेस्तान सातच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळून आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं Alleluia,
पुन्हा जीवनपणाचे जिवीत आमकां बसयलें. त्या बापा मोगाळ बापा समोर आमची प्रार्थना आतां आमी पावल्या. सतीच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पुन्हा जिवन क्रिस्ताक सदांच दैरान परगटो आनी सात सुसान जियो तुजी कृपा दी. क्रिस्ताचो मोग आमच्या भावा भयणीक दाखोवन तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता हांव. तुमची सभा बापा आमचे मागणें आय. आमच्या देश बरोवसो संगल्ल्यांक कश्टांत आसलेल्यांक पिडेक वळख जाल्ल्यांक आर्थीक समस्यांक संपलेल्यांक जेजूचे पुनर्जीवनपणाचे घडे तांकां बरवशेचे बाबार्थाचे आनी मोगाचे हातेर जायचे कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणें मनाच्या भरवशान घर संवसारी जिवीत फळां बरे तरेन जीव आमकां करपा लागले. हे आमी मागणें करता क्रिस्त आमच्या सुमे मारिफात. आतां आयचे देवस्तुतेचो अखेरीचो भाग आरंभ जाता. तर पुनर्जीवन क्रिस्ताच्या ह्या क्रिस्ताच्या बलिदानान भक्तीन आनी अर्थबरे तरेन आमी वांटो घेवया. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदान देवा बापाक मानता आसलें जावं मागया. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मायपासान मानून घे. पास्काच्या गुटान वांटून घेव. तुवें आमकां फावो केला, तर आमच्या दिव्या पदवेन तुझ्या दिव्या पदवेन आमकां बलिदान, आमकां सासणाचें जिवीत वोकासाशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमचे
आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेश्वराक पवित्र बापा, सर्ववेदर आणि शासनाच्या देवा, सर्व घडी आम्ही तुका वाखाणून पाहू, मोकाई नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. पुण्याती करून ह्या राती तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाखाणी मोठ्या भजन आम्ही करची, की त्या जेजू जालो आमची पास्काची बली. तो सुतो तुलो निरापराधी मेंढो, संसाराचे पाप काढता. आपण मरण ताणे आमच्या मरणाचो नाश केलो, आणि आपण पुन्हा जिवंत जावन नवे जिवीत आमकां दिले. देखून पास्काच्या संतोषाच्या आनंदात उल्हासा सगळो संसार आणि सगळीचे सर्व दाणा निरंतरी गायता तुझे मुखार. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुझ्या पुत्राच्या क्रिस्तावर बी आम्ही तुझ्या मुखार येता बलिदान करून ही देणी हाडल्यान ही तूं मानून घे आणि दुनियाचे तांचे तुजो आशीर्वाद घाल म्हणून आम्ही कर्तेपणी मागता. तुझ्या कथोलिक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता, ती तूं राख आनी सदय. आख्या पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. ते परी आमी भेटयता तुझ्या सकरा फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पासून, पिता पाल आमच्या कुळी बापा पासून, धमदूतांनी परगटलेलो तोच खरो बाबा सांबाळतले आनी शिकयतल्या पासून. सर्वेश्वरा तुझ्या सकरांची सकरण्याची काकूट कर. तुझ्या वेदी मोगतीने एकठांय जाल्लेल्या आम्हा समेसांची दया कर. आमचो बाबार्थान आमची भक्ती वळखताय. ससण्याच्या जिव्याने खऱ्या देवा तुका वाखाणून हे बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करतले तांचे खातीर स्वस्ती थारण आमी समेस्तांत लाभच्या. आख्या पवित्र सभेच्या एकवटान आमी आज आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आपल्या कुडीन पुनर्जिवन जालो. तो भोव पवित्र रात आमी समारंभ ह्यास जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सुमी जेजूची आनी देवाच्या सदां संस्कार मायेक आमी भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पती भगिवन जुसेक, तशेंच भगिवन पेत्रो आनी पावलो आंद्रे आनी ह्या तुझ्या धमदूतांक आनी रक्तसाक्षांकांक समेत तुझ्या भगिवंताक आमी वंदिता. ताच्या पुण्यान आनी मागण्याच्या जल्मान आमकां तूं सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुझ्या मनेऱ्याची सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. या जिवितांत तुझे सवस्काय आमकां दी, सासांच्या कश्टांचे आमकां निवार आनी तुवें विचून काडल्या मध्ये धैर्य आमकां घे. सर्वेश्वरा ही देण्याचेर प्रसन्न जावन तुका आशीर्वाद घाल. ती मानून घे आनी खरेपणी आत्मीक तुका खरें मानता तसलें बलिदान सांगलें जावन ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. ताणें कसमरान सृश्टी हाडल्या दिसा ताणें आपल्या हातांनी उलो घेतलो. तुका दिन वाचून सर्पदर बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो
ताणें उलो मोडलो तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पण तेच करी देवान सदस्याने कांस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हणें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्याने ससनी कराराचे हेरडात पात्रांच्या बक्षाने गणच्या तुमचे बसो आनी समेस्त मनशा बसो ते बाळगतले हे म्हज्या उदासाक करा भावार्थ सोबूट परगटुया पुनर्जीवनपणासो निसर्गा सज्ञासो भक्तीपणे उडास करता आणि त्याचे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व वेदार बापा सर्वंदर आणि वैभव ससनाच्या ससना Okay.
पळया हो संसार जेसू देवाची शेळी संसाराचे पाप पडटा ती या शेळीच्या जीवनाक आपण मेळ्ळी आमी सुमेस सुखानी सर्वेश्वरांच्या प्रीतीच्या बापा पास्काच्या संस्कारावरवी तुम्ही आमकां दादोशे केलाय आता तुझ्या मोगाच्या आत्म्यान आमचे काळजां भर आणि हे बरी हे कामांचे आणि एका काळजाचे आमकां दया कर म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी बसा तुमचे सोबे असो सर्ववेदांते बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं ओ सोन्या ख्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे म्हणून हालेलुया बसात हांगासर आता मुठम दिल्याची वाती वणची दिविला रुपये 200 जेरोम डिसिल्वा भाग्यवंत कुर्सावाडो रुपये 1000 अनिल अल्वारिस फेलिक्स रोजेटा बॅप्टिस्ट अगोस्तो डी सोजा नावनाकमणे माणिस टोनी मार्टिस पीटर सोस विकार बापानो पटल्या 100 महिने अग्र फिरगजीत निस्वार्थ सेवा मनोभावान सेवा अर्पण या जागी संस्कार आपणावंक आयते जावन हांगा जावन फुडें सरकोवच्या देवकोण विजय मंदिरो बाबानो फिरगज गोळी मंडळाच्या सर्व सांद्यानो आनी सर्व अग्र फिरगज घराणो सर्वांक मान मागून देवकोण बाबाची सेवा मांडून अग्र फिरगजी तर्फे उपकारी मनान अर्पोवचे मानपत्र दियाकोण विजय मंदिरो 8/3/1992 ಇಸ್ವಿಯಲ್ಲಿ ಮಾನೆಸ್ತಿನ ಮೆರ್ಸಿನ್ ಮಂದಿರೋ आणि मानेस फ्रांसिस मंदिरो हांचो मालगोडो पूत जावन फजीरांत जल्मले
6 महिने तुमच्या संगता विविध रितीने हांवें तुमच्या संगता बसलो तुमच्या संगीत शिकलो आनी अकरेक तुमच्या ह्या फेकजेत रावलो हांवें हे विशय घेवंक आसा तशें म्हज्या ह्या जे केजीनीक हांव पॉयंट करतना हांव तुमच्या तावून मागण्याची गरज हांव मागतां सदांच तुमी म्हजे खातीर मागा आनी हांवें सदांच तुमकां म्हज्या मागण्यांत दवरतलो हांवें आतांच म्हजें इन्विटेशन कार्ड कुरकलाच्या हातांत दिलां पूण तुमकां हर एकल्याक आपोवपाक म्हज्यान जावना पूण हो एक अवकाश एप्रिलाच्या 28 तारखेर रोजाय आमच्या कॅथेड्रलांत आमची वोर्ड आसा 3 तारखेर 3 वरां दनपारां हाका सर्वांक अवकाश ना पूण मेच्या 4 तारखेर म्हज्या माय फ्रिगर्स बणकार चिकमंगळूर बणकार हांगासर म्हजें पयलें मीस आसा तुमकां सर्वांक मोगाचे मानाचे गनाचे आपोवणें सर्वांनी येया करच्याक हांव तुमचे लागीं विनंती करतां One minute. Yes.
होय हे गरजेचं आहे हां हॅलो हॅपी ईस्टर हां हॅलो हॅलो आमचे काढले नंबर आला हां होय होय होय